श्रीपाद ओमचा आज वाढदिवस. वाढदिवसाच्या निमित्तानं सगळ्यात पहिली वॉइस सरकारच्या वतीने गोयच्या जनतेच्या वतीने वाढदिवसाचं खूप खूप बरं. दर वर्षा श्रीपाद ओमचा वाढदिवस म्हणतात मोठ्या वडा उत्साहात त्यांच्या घराकडे विविध कार्यक्रमाने जातात. म्हणून एकदम साध्या प्रमाणात श्रीपाद ओम वाढदिवस मनयना पण त्यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तानं असे कुमारगाव मंडळ असते, खासकरून ग्रामपंचायत असते, त्याच्याने जो लोकउपयोगी कार्यक्रम सातत्यात भाऊच्या घराकडे राबवले येतो तिथून तो एक कार्यक्रम आज या ग्रामपंचायतीच्या आवारात नेत्र तपासणी शिबिर आणि 58व्या कार्यक्रमात आमच्यामध्ये श्रीपाद भाऊ असतात, केंद्रीय मंत्री आमच्या खास करून त्या कार्यक्रमात त्याचे इनिशिएटिव्ह घेतला आणि विजय फॉर ऑल वयाच्या सगळ्या कार्यक्रमात म्हणजे 100% जनतेने कॉलेजात किंवा रवींद्र डॉक्टर कृष्णप्रसाद उर्फी ते असतात. खास करून या कार्यक्रमात आमचा फुल स्पॉन्सर विजन फॉर ऑल वॉयवर अंडरस्टँडचा ऑथॉरिटी आपल्या कंपनीच्या वतीने ज्याच्याने आमचं बरोबर दिला ते म्हणजे डॉक्टर रवींद्र असतात. आमचे स्थानिक जिल्हा पंचायत सदस्य रवींद्र डॉक्टर सिद्धेश, त्याचबरोबर स्वयंपूर्ण मित्र युवना आमचे स्थानिक सरपंच असतात, स्थानिक पंच असतात, स्थानिक मंडळाचे सगळे अध्यक्ष आमचे कार्यकर्ते म्हणजे मोबाईल बहीण आणि भावानं आम्ही आज सगळेजण श्रीपाद भाऊ 20 वर्षाच्या निमित्तानं डोळ्याच्या पात्राच्या निमित्तानं सगळेजण हजर असतात. परत एकदा जे ह्या कार्यक्रमाच्या सगळेजण खूप खूप शुभेच्छा देतात आणि सातत्यात आम्ही वेगवेगळे ऍक्टिव्हिटी गोव्यात करीत आहेत. असं भाऊने ते जे आता दिलेले आणि प्रदीप अनेक आम्ही भाऊच्या बर्थडेच्या निमित्तानं आतापर्यंत वेगवेगळे ऍक्टिव्हिटी आयुर्वेदिक कॅम्प, होमिओपॅथिक कॅम्प, नेचरोपॅथिक कॅम्प, प्लांट डिस्ट्रीब्युशनचे कार्यक्रम गेली 15 वर्षात सातत्यात वेगवेगळ्या ऍक्टिव्हिटी बर्थडेच्या निमित्तानं करतात. आणि भाऊ गेली 25 वर्षात म्हणजे खासदार म्हणून त्याच्यावेळी आमदार म्हणून सामाजिक सेवेत जवळपास सरपंच पदाला सुरुवात केली ते केंद्रीय मंत्रीपर्यंत सातत्यात गेली 30 वर्षात म्हणजे फक्त आपल्या वाढदिवसाच्या निमित्तानं ते मुद्दाम प्रोग्राम करतात. तर भाऊ ते आपल्या घराकडे जो येतात त्यामुळे काय एंटरटेन करतात, जो येतात आपल्याकडे त्याचे काम शक्य असतात ते काम सातत्याने करतात. भाऊचा खूप स्वभाव आम्ही सदाच करतात, तो स्वभाव आमचाही होतो. या निमित्तानं भाऊ प्रत्येका खातीर जे व्यवस्थितरित्या ते हँडल करतात किंवा व्यवस्थितरित्या त्याचा मानस म्हणजे काम पुढे करतात. अशा पद्धतीने भाऊ म्हणजे आपले पुढाय आम्ही जसे म्हणतात की राजकारणात जर असेल आम्ही म्हणजे कोणत्या राजकारणी जर विशेष करून नाव घेतल्यावर प्रत्येक मोठे असतात. जर भाऊसाहेब मांजरेकरांच्या उपरांत भाऊ ही पदवी जर कोणाला मिळाली असत तर ते आपल्या श्रीपाद भाऊसाहेब मांजरेकरांच्या उपरांत राजकारणात आणि भाऊना भाऊ शिवाय आणि हे कोण लोक विशेष करून गिरायक करतात ते लोक प्रत्येक राजकारणात वेगवेगळ्या नावाने ओळखतात पण सगळ्यात एकाच नावात एकाच राजकारणात गोय घरातले लोक असे ओळखतात. हे गिरायक करतात प्रत्येकात भाऊ व आपला भावासारखा दिसतात. प्रत्येकात तो भाऊ मोग दिता, प्रेम दिता, आपुलकी दिता आणि ती आपुलकी भाऊकडे त्या आपुलकी प्रत्येक जण येतात. म्हणून भाऊ काही वेगळ्या नावात म्हणून सुरू करीना. हा भाऊ बरोबर ते कुठे म्हणजे भाऊच्या इजीच्या वडले सुद्धा असतले पण ते भाऊ भाऊ म्हणतात जे कोण श्रीपाद म्हणाला ते भाऊच म्हणतात. हे खूप महत्वाचं. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीतल्या भाऊ भाई या आत्मत्यानं आम्ही सुद्धा भाई तरी आज मिस करता असतात. भाऊचा आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टीच्या खातीर भारतीय जनता पार्टीचे तमाम कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तसेच गोंयांतले वेगवेगळे जे भाऊचे जर प्रोजेक्ट आम्ही काढून पळय म्हणजे 70 पासून पेडण्यापर्यंत उत्तर गोंयात विशेष करून म्हणतो की उत्तर गोंयाची लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी गेली 25 वर्षात ते सातत्याने ही कॉन्स्टिट्युएन्सी रिप्रेझेंट करतात. गेली 25 वर्षात वेगवेगळ्या मंत्रिपदांच्या निमित्तानं त्यांनी गोंयभर केली उदरगत. खास करून आयुष मंत्रालयाचा म्हणजे प्रोजेक्ट पुराय जावपाच्या मार्गाचेर आसा आणि म्हाका खूब मोठा की त्याचे दोन्ही प्रोजेक्ट विशेष करून आयुष हॉस्पिटल आमचे कुर्यातले आणि आमचे आयुष सेंटर जे आमचे रायबंद्रा खूप लागीं आसा तोय प्रोजेक्ट आम्ही 19 डिसेंबर हाच्या पयलीं पुराय करपाचो बहुतय प्रयत्न आसा आणि निश्चितच रित्या आमी खुश करून हे प्रोजेक्ट लोकार्पण करपा खातीरच्या निमित्तान या प्रोजेक्टाचो फायदो सविस्तर गोंयकारांक जावपाक जाय
एम्स सेंटर जे आमचे पेटंट सुरू करता ताजो फायदो जावपाक जाय आनी आतां तेंच्या कडेन जे मंत्रालय आसा हांवेंनी तेंच्या कडेन ऑलरेडी म्हटलां की आमच्या मिरामार जावपी आमचो मिरामारचो हेजो वॉटर स्पोर्ट्स प्रोजेक्ट होय कंप्लीट जावपाचें म्हाका खूब वर्सां जाली म्हाका खबर आसा बट भाऊ फॉलो करून वॉटर स्पोर्ट्स प्रोजेक्ट होय पुराय करपाचें विचारांत आसा भाऊ वेगवेगळे जे हॉल आसतले स्कुलां आसतलीं वेगवेगळे म्हणजे महिलांच्या खातीर आसतले युथांच्या खातीर आसतले ल्हान गांवांतली समस्या कशी सोडप ल्हान गांवांत प्रोजेक्ट कसो पुराय करप आनी तो बारीकांतल्या बारीक लोकांक कशा पद्दतीन उपयोगाक येतलो कारण म्हाका खबर आसा भाऊ खासदार जायते पासून आतां पर्यंत हांव आमदार जायतो पयलीं 5 वर्सां हांव भाऊ तितको लागीं नाशिल्लो पण भाऊ पयले भाऊ खासदार जाला 98 तेन्नाच्यान आतां पर्यंत म्हणजे म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघात सुद्दां मागीर तो मंडप आसुनी एम्बुलन्स आसुनी कचरा व्हेहिकल आसुनी प्रत्येक हांव आतां मुख्यमंत्री जाला आनी आमदार जाला म्हणून सांगना तर हांव फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आसतना सुद्दां भाऊ कडल्यान ताचे एमपी फंडांतल्यान प्रोजेक्ट फॉलो करून घेवप हें म्हाका कंटिन्युअसली 98 पासून आतां पर्यंत हांव करीत आसा आनी सातत्यान भाऊचो तोच म्हणजे म्हाजे भाऊ बरोबर रिलेशन जे 98 आशिल्लें आतांय तशेंच मेंटेन जाता तितक्याच पद्दतीन जे भाऊकूय आदर रिस्पेक्ट आमी सगळे दितात हांवें मुद्दाम कित्याक सांगलें म्हणजे भाऊ म्हाका मुख्यमंत्री जाला म्हणून बरो करता असो न्ही भाऊ एक हांव सामान्य कार्यकर्ता आसलो तो रिस्पेक्ट आशिल्लो आतां मुख्यमंत्री जाला तेन्ना मेळटा तो रिस्पेक्ट तेन्नाय मेळटा सामान्य कार्यकर्त्यांनी त्याच पद्दतीन रिस्पेक्ट भाऊ सातत्यान दीत येयल्लो आसा आनी जो समाजा खातीर काम करता तो समाजा खातीर धर्मळटा आपल्या गांवांत आसतलो पंचायतीत आसतलो मतदारसंघात आसतलो एखादो ल्हानसो प्रोजेक्ट करपाक शकता भाऊ तितकेच प्रोजेक्टीचे प्रोजेक्ट फॉलो करून जे करून जे मुद्दाम चड सांगतना कोणायकू म्हाका फाटल्या इलेक्शनांतल्यान दिसतालें भाऊ कितें केलें काय म्हणून हांवें कदाचित तुका खबर ना तूं बाळपयींतल्यान सुरवात कर म्हटलें आनी सगळे बाळपय तालुको पेडणे तालुको बार्देस तालुका तिसवाडी तालुका आसतलो तो पेडणे आसतलो ह्या सगळ्या तालुक्यांनी कोणायकू दितात भाऊ केल्ले प्रोजेक्ट हे कोणूय तुका जे वेगवेगळे प्रोजेक्ट म्हाका दिसता आतां जवळपास 10,000 गाडी जाल्यार 1,500 ल्हान मोठे प्रोजेक्ट घेतले जाल्यार 1,500 क्रॉस जातले हांवें फाटल्याच फावटी घेतले जाल्यार ते 1200 क्रॉस जातले आतां 1,500 क्रॉस जातले अशें म्हणजे समाज उपयोगी भारतीय जनता पार्टीचो खासदार मंत्री आमदार हे सगळे जाल्या उपरांत समाजा खातीर कितें दिवचें हें आमी सातत्यान भारतीय जनता पार्टीच्या नेत्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांनी हें सगळ्या लोकां पर्यंत सातत्यान पावयलां म्हाका जर कितें मेळ्ळें आसत जाल्यार ताचो फायदो समाजाक कसो जातलो ही वृत्ती भारतीय जनता पार्टी आमी जशें म्हणटा देश प्रथम राज्य प्रथम ह्या धर्तीचेर आमी काम केलें आसा लोक प्रथम ह्या धर्तीचेर काम केलें आसा आनी तेंच तत्व घेवन भाऊ गेली कितलीशींच वर्सां आपलो वाडदिवस हो आपल्या खातीर न्ही आपल्या वाडदिवसाच्या निमित्तान लोकांक ताचो कितें तरी फायदो जावचो हांव आयच्या दिसा परत एकदां म्हणजे भाऊचेर वेगवेगळी संकटां येवन गेली पण निश्चितच देवाचो आशिर्वाद भाऊचेर आसा हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीचो आशिर्वाद आसचो इतकें मागता